बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, वन कॅनॉट गिव वॉट वन डज नॉट हॅव अशें इंग्लिशांतल्यान म्हणलोलें आमी आयकलां. जें म्हजे लागीं आसा तेंच म्हज्यान दुसऱ्यांक दिवंक जाता. दुसऱ्यांक खुशालकाय वो संतोष वाडटलो जाल्यार पयलो हांवूच संतोष भरीत आसूंक गरज. हेच दिशेन आयच्या दुसऱ्या नोवेनाचो विशय जेजू दर्शना अनुभवांतल्यान मेळटा तो संतोष वांटून बागेवन सान फ्रांसीस जालो जेजूचो गवाय. इनास दे लॉयोलाच्या आदारान आनी मागण्यांतल्यान बागेवन फ्रांसीस शायर जेजूचो खरो अनुभव घेवंक पावलो आनी उपरांत होच संतोष भरीत अनुभव ताणें दुसऱ्यांक वांटलो. आयच्या दिसा बागेवन फ्रांसीस शायर हाची देख घेतना आयज पवित्र सभा आनी अदीक करून गोंयची पवित्र सभा आमच्या कॅथेड्रलाची आस्कारिणीची अलेक्झांड्रियाचे बागेवन कातिरनाची दबाजीक परब समोरपता. तिका आनी बागेवन फ्रांसीस शायराक आमचे नमुने कशे घेतना आमी सदांच ह्या जेजू दर्शनाच्या खाजगी अनुभवाक आशेवंक आनी तो मेळटोच मेळ्ळा तो संतोष दुसऱ्यांक वांटूंक जेजूचे खरे गवाय जावंक ह्या मिसा बुलेदनांत आमी मागुया. ह्या मिसाचे भेटेंत फावते परी वांटो घेवंक आमची पातकां ओळखून घेवन आमी सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदरेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट कागारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Mój Matko,
प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, बागयोन कातरीन तुज्या रक्तसाक्षिणीची भावार्था खातीर कश्ट सोसून आनी मोरोपर्यंत भावार्थान तीर रावून संवसाराचेर जैत वेलें. त्या दिसाचो आमी भक्तीन उगडास करता. तांचे जैत संतोसान समरंबून तांची देख घेवन भावार्थान तीर रावूंक आमकांय करपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सौम्य तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तकावेलें वाचप. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दोग तांकां लागचे नात. पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोलीं दिसलीं. संवसार सांडून प्रामाणीक मनशां गेलीं तें एक नोस्ट दिसलें. तांचें मरण तांचो सत्यानास म्हूण ही पिशीं सोजमुलीं, पूण तीं आपलीं शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवाशान बोल्ल्यांत तांचीं काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी तीं आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी ओमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं. देव तांकां बेत दिवंक येतलो त्या दिसा तीं सगळीं पोरजोळीत जातलीं आनी उशेलांतल्या किटा पोरीं तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्राची नीत करतलीं आनी पोरजांचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेस्पोर सासनाक तांचो राजा जातलो. तांचेर पातयेतात तीं हें सोत सोजमतलीं. ताका विस्वाशी रावतात तीं ताची सवें मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी काकलूट मेळटल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायोना गावून करतात लुवणी. सगळीं म्हणुया. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायोना गावून करतात लुवणी. सियानोच्या गुलामाक सर्वेस्पोरान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन आसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायोना गावून करतात लुवणी. जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामान परतून हाड सर्वेस्पोरा. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायोना गावून करतात लुवणी. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायोना गावून करतात लुवणी. ओन बावार्थी लेगून म्हणूंक लागले. कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्पोरान तांचे खातीर केलीं नात. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायोना गावून करतात लुवणी. वेता वेता दुकाबोरीत चल्लीं हातांत घेवन वोंपचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचे बरे. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायोना गावून करतात लुवणी.
बागेवंत पावलून खरीदकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सुमिया सोबें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलोलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलोलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलोलें जाल्यार, पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेम आशा भोगता ती देवाचीच प्रेम आशा, कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यांत आनी हे परी एक निर्मळ आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातांत तुमकां घाल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. एक शाणी आंकवार सोम्यांक जागृत रावलोली. जेजू आयलो तेन्ना ताचे सोंगी संतोसान आंकवारीच्या वरांत लग्नाक भितर ती गेली. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फराक हेमकोणांत नास करूंक तांक आसा, ताका अदीक भियेयात. पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भुंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तोकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात. म्हणटूच तुमी भियो नाकात. शेरकांच्या बिऱ्यां परस तुमी अदीक वर्ती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो फाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगटतलों. पूण मनशां उजीर म्हाका नाकारता, ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां हुस्कायता की जेजू दर्शना अनुभवांतल्यान मेळटा तो संतोश बागेवंत फ्रांसिसा परी आमी दुसऱ्या सवें वांटूंक जाय म्हणून. पयली सुवातेर जरी तर आमकां हो मेळ्ळा तो अनुभव आमी दुसऱ्या सरी संतोशान सारतलीं जाल्यार आमी पयलीं दर्शनाची मनशां जावंक जाय. आमकां पयलीं हें दर्शन मेळोंक भोग गरजेचें. जरी तर हें दर्शन आमचें सवें ना जाल्यार आमी दुसऱ्याक कितें दितलीं काय. पवित्र पुस्तकांत जरी तर आमी वाचलें जाल्यार दर एक मनशाक वेगवेगळे तरेन हें दर्शन फावो जाता. मोइसेसाक आमी पळयलें जाल्यार जोलट्या ताका झिटकुऱ्यांतल्यान देव भेटता. जर तर इस्रायल पोरजेक आमी पळयलें जाल्यार रातच्या वेळार एक दिवटी कशी आनी दिसाच्या वेळार एक कूप कशें देव तांकां देवाचें दर्शन तांकां मेळटा. आमी प्रवाद्याक मोदें पळयलें जाल्यार एलायजा प्रवाद्याक
एक शांत वाऱ्यांतल्यान देव भेटटा. दर एकल्याक देवाचो अनुभव वेगवेगळे तरेन आसता. आमच्या जिवितांतल्यान जे आमी सोंसता, जे आमी भोगता, त्या आमच्या जिवितांतल्यान एक एक तरेन आमचे सवें देव आमकां भेटोवंक येता. आनी जेन्ना आमकां देव भेटटा, ही भेट आमकां काळजाक लागता. आनी तेन्नाच आमी देवाचो अनुभव आमच्या काळजाक मेळटा तेन्ना हो अनुभव आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. बागोवन फ्रांसीस शाराची आमी काणी आयकल्या, सबार पावटी आयकल्या, आनी आमी जाणाव कशे परी देवाची भेट ताका मेळटा. इनासा वरवीं, ताच्या मागण्या वरवीं तो देवाक भेटटा आनी एक पावटी देव ताका मेळटा. उपरांत तो संतोश ताच्यान आपल्याच्या काळजान दवरूंक जायना, तो दुसऱ्यांक दिवंक तो धांवता. सगल्या गांवांनी तो वेता. देसांत वचोन तो संतोश तो परगट्टा. आमच्याच काथेद्रलाची आस्कारीन सान कातारीन आमी तिच्या जिवितांत पळयल्यार ऑन भावार्थी कुटुंबांत ती जल्मलेली आनी जेन्ना सायबीण माय एका भुरग्याक घेवन तिचें दर्शन ताका मेळटा तेन्ना तिच्या जिवितांत नवसोरणी येता. आनी उपरांत ह्या भावार्था खातीर, ह्या काळजांत मेळ्ळलो हें दर्शना खातीर ती आपले जीव लेगून दिवंक तयार जाता आनी गोमटी आपली ती कातरूंक दिवंक तयार जाता. तिच्या भाव भयणीनो, देवाचें दर्शन एक पावटी आमकां मेळ्ळ्या उपरांत आमचें जिवीत पयलें आसलेलें तें उरना. आमचें जिवीत आख्खेंच नवें जाता. जरी तर आमी खंयच्याय एका पिकनीक स्पॉटाचेर गेलीं, आमकां हो पिकनीक स्पॉट बरो दिसलो जाल्यार आमी घरा वचून आमच्या शेजाऱ्यांक वचून सांगतलीं, आमच्या सोयऱ्यांक वचून सांगतलीं थंयसर तो जागो बरो आसा. आनी जें कितें बरें आसा तें आमी दुसऱ्यांक सांगतात. जेन्ना खंयचेंय शॉपिंग मॉल उक्तें जालें, बरें सवाय मेळटा, कितें आसा, क्वॉलिटी आसा, सगळें वचोन आमी दुसऱ्याक सांगता आनी जो आमकां अनुभव मेळ्ळा तो दुसऱ्याक आमी दिता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी नदर मारली जाल्यार कितले पावटी घडये आमी देवा विशीं एकामेका कडेन उलयता काय? आमी दर एका दिसा जें उलयता त्या उलोवपाचेर आमची नदर मारली जाल्यार एकामेकाच्यो सबार पावटी खबरो करता, वगडे पॉलिटिक्साचें उलयता. देवाचो अनुभव आमी दुसऱ्या सरी सारता काय? आमचें उलोवप वयल्या वयर कशें जाता, पोलकें कशें आमचें उलोवप जाता. कित्याक देवाचो अनुभव आमकां मेळोंक ना. जरी तर हो देवाचो अनुभव आमकां मेळ्ळा जाल्यार ह्या अनुभवा वरवीं वो अनुभवा उदेशी आमी दुसऱ्या सवें उलयतलीं. आमच्या घरांत पयले सुवातेर हो अनुभव आमी एकामेकाक दिवंक जाय. आमच्या भुरग्यांक आमी हुस्कावंक जाय, मागणें करूंक, हो देवाचो अनुभव आमच्या काळजांत घेवंक. आमच्या घरांत एक पावटी हो अनुभव आसा, दुसऱ्यांक सांगपाची आनी गरज पडची ना. आमचो कुटुंब जरी तर मोगान जियेता, एकामेकाच्या शांतीन जियेता जाल्यार आमच्या शेजाऱ्याकूय होच मोग, हीच शांती, होच देवाचो अनुभव दुसऱ्यांकूय अनुभवूंक मेळटलो. आनी दुसरीं आमचें जिवीत पळयोवन म्हणटलीं पळयात कशीं तीं मोगान जियेतात तीं. आनी आमच्या कुटुंबाक पळोवन दुसरेय आमच्या कुटुंबा परी जावंक सोदतलीं. पयशांनी, दुडवांनी वो गिरेस्कायेन न्हय, आमचें सवें कॉम्पिटिशन करूंक न्हय, पूण देवाच्या मोगान जियोंक. आनी हो देवाचो मोग पयले सुवातेर आमच्या काळजांत आसूंक गरजेचो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, जें आमचे लागीं आसा तेंच आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतलीं. जरी तर आमी आमच्या काळजांनी दुस्मानकाय, राग, द्वेश घेवन भोंवता जाल्यार तीच दुस्मानकाय, तोच राग, तोच द्वेश आमी दुसऱ्यांक दितलीं. जरी तर पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी येता तर ह्या पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या जिवितांत पयले सुवातेर दिश्टी पडटलीं आनी उपरांत हींच फळां आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतलीं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मो येतलो जाल्यार आमी पयले सुवातेर मागणें करूंक खूब गरजेचें. दिसाक 1 मिनट पूण आमी मागणें करूंक जाय. आमी सदांच करतात तेंच मागणें न्हय.
काळजांतलें उलोवप आमी देवासोरी करूंकच जाय. एका इश्टासोरी जे परी आमी उलयता वा आमच्या आवयसोरी बापायसोरी जे परी आमी उलयता तेच परी देवा लागीं आमी उलोवंक जाय. जेन्ना आमी उलयतलीं तेन्नाच तो एक संबंद कसो वाडटलो. सुमार पावटी आमकां देव एक पयशिल्ल्या जाग्यार आसलेलो कसो जाला आमचे मुखार आमचे सांगाता येवन बसता आनी आमच्या लागीं उलयता, तसलो देव आमकां जरी तर बेटोक ना जाल्यार तो अनुभव आमकां मेळचो ना. तिच्या भाव भयणीनो, हो अनुभव आमच्या काळजांत येवंक देवाक एक मनीस कसो, देवाक आमचो एक सांगाती कसो आमी ओळखूंक भोग गरजेचो. भाग्यवान फ्रांसिसाची देख घेवन पयले सुवातेर आमच्या मागण्या वरवीं दुसऱ्याच्या आदारान देवाक आमी अणभवया आनी ताचेच परी हो अणभव दुसऱ्या सांगाता आमी सारूया. उबी रावन आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानतां देवाक, सोत पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मरितायन जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार झडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेलेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो आतां आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या बागियोंत जिविता वरवीं आपले पोरचीक जेजू दर्शनाचो अनुभव दिवंक आनी हे पिडे वेळार पोरचेच्या काळजांत बोरवोशाची कीट पेटोवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेच्या फायद्याक पडटा तसले कायदे काडूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. आयज आमच्या कॅथेड्रलाची आस्कारणीची दबाजीक परब समोरपतना आमी सगल्यांनी सदांच आमच्या क्रिस्ती तत्वांक थीर रावन जियोंक आमकां भेटलेल्या लोजे नासतना जेजूचे गवाय जावंक आमकां बापाचें बळ मागुया. आमच्या कुटुंबांनी आवयन बापायन आपल्या भुरग्यांक हो जेजू दर्शना अनुभव आपल्या जिवितांतल्यान आनी कुटुंबीक मागण्यांतल्यान फावो करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. सोर पदवेदारा आनी काकलूत सरा देवा,
तुजे आखे रोचनेचो तूं ओप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थन उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंत खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटोनेचें गीत कितें घालताय त्या उंड्यान. म्हज्या भाव भयणीन मोज्यांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, तुज्या भाग्योंत रोगसाक्षिणीचो उगडास करून ही देणी आमी तुका समर्पिता. ती तूं दोळायेन मानून घे आनी तीर भावार्थान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय घोटाय दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय वागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कातरीन तुजे रोगसाक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ सुपूर्णायेन परसळायताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरीन संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलीच कुशीन कुश्ट मरण सुसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Vartaचा good परगोटूया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोडल्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, बागयोन जुजेचो पोती, बागयोन धर्मदता, बागयोन कातारीन आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा, सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्वेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कशे बरे म्हणून तिका शांती दी
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतायन राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाका पयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तूं एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्व बोलिश्ट आनी बोमोगाळ देवा, कुर्साच्या गुटाची जाणवाय तुज्या रोक्त साक्षा उदेशी विचित्र तरेन तुवें उगडापी केले आनी कुर्सार जेजून भेटलेल्या यज्ञाची गोटाय ह्या संस्कारांत तुवें आमकां दिल्याय. हे गोटायेन विस्वाशीपणी ताचो फाटलाव करूंक आनी पवित्र सभेंत समेस्त मनशाचे सोडवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करचूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भणिनान भावनो, आमी देवाक कारकां दिवया. कोविडाक लागून सगळेंच बदल्लां, पूण भाग्यवन फ्रांसीस शेवरान आमचे पासून मागून आमकां सगळ्या जाणांक राखलेलें आसा, सांबाळलेलें आसा. आमकां हांगसर ताचेशी वर्साच्या वर्सा येवंक जाय. येता, पूण ह्या वर्सा हांगसर येवचें आसतना तोच तुमच्या घरांनी आयिल्लो आसा. ह्या वर्सा सगळें लायव्ह जाल्लें आसा. हांगसर पयले सुवातेर आमी बाजिलिकेंत मीस भेटोवंक लागल्या. वर्साच्या वर्सा माठवान जातालें मीस आनी आमकां भितर करूंक जायनासलें, पूण ह्या वर्सा भितर करूंक जालां. म्हणटूच हांगसरतान तुमी सगळीं जाणां तुमच्या घरांनी रावन भाग घेतात. आमी देवाक कारकां दिवया. तुमकां हांगसर येवंक जाय खरें, पूण तें जावंक ना. आयज आमी फादर सिडनी डायस,
लोलये आनी सादोळशे ह्या फिरकोचीचे ते सगळो कारबार पळयतात. ते थंयसरले पादविकार तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते हांगसर येवन आमचे पासत हे मीस बुटयलेलें आसा. प्रवचनांतल्यान तुमकां उर्बेवंत केलेलें आसा आनी अदीक भगवान फ्रांसिसाचे देखीन आमी जियोवच्याक ताणें आमकां सगळें बरे भशेन सांगलेलें आसा. तांचे उद्देशी आख्खी कानो दिनरी हांगसर हाजीर जाल्ली आसा. ह्यो फिरकोच्यो म्हणना हितून सगळ्यो हांगसर ताचे उद्देशी हाजीर आसा. आगोंदा फादर रोमियो दि सिल्वा ते पळयतात. शेळी प्रवीण पिंटो, बातपाल फादर फ्रेडी लोबो आनी चिपले दोनूय ह्यो इगोर्ज्यो ते पळयतात. काणाकोणा फादर इजिदोर दायस, गालचीबागा सांताना डिसूजा आनी हे भशेन ह्यो सगळ्यो फिरकोच्यो ताचे उद्देशी हांगसर हाजीर आसात. आनी तुमी सगळीं जाणां वाड्यांतली ह्या फिरकोच्यांनी जी जियेतात तुमी बी हांगसर हाजीर आसात. हें एक नवें म्हणजे पळोवपाचें दृश्टीकोण तर आमी हे भशेन हांगसर घेता. आतां ह्या मिसा उपरांत 8 इंग्लीश भाशेन मीस आसतले. पालोटायन पाद्री आमकां ते मीस पटयतलेत. हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. त्याच प्रमाणे हांगसर आमकां जे मदत करतात तरेची मदत हांगसर जाता. आल्ताराची सगळी मांडावळ करच्याक, वाचपां करच्याक, सेवाधर्माची गायनां करपाक आनी हें तुमकां दाखोवच्याक ही मिडिया खूब आमचे बरोबर वावुरतात. तो तुमच्यांनी हें सगळें लायव्ह ह्या सगळ्या मिडियांचेर पळोवंक जाता. चड करून आमचे बजिलिकाचें जें चॅनल आसा यूट्यूब ताचेर पळोवंक जाता. मागीर दुसरीं चॅनलां आसात ताचेरूय तुमच्यान पळोवंक जाता. तें देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक आतां दितल्यांक आनी देवाचो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. बाग्योंत सान फ्रांसिसाक मागणें. बाग्योंत सान फ्रांसीस शायरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पुरगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगट्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.